देव बरो दीस देव तुमकां समेस्ता आज आमी स्टफ्ड बैंगन या स्टफ्ड ब्रिंजॉल कशें करचें तें पळया. स्टफ्ड ब्रिंजॉल करूंक हांवें ही पर्पल कलराची धाकटी वांयगी काडून गेल्यांत. अर्दो किलो आसा न्हू ताका अर्दें वळें नाल्ल. तुमकां मसाला चड जाय जाल्यार तुमी इल्लो चड नाल्ल घालयेत. 2 टेबल स्पून बैसणें, 1 टीस्पून धवो तीळ, मीठ रुची प्रकार, इल्लीशी आमसाण, 4 बेडगे चिल्लीज, 1 पियाव, 2 बेवाच्यो ताळयो, अर्दें टीस्पून सासाव आनी तेल आमकां जायचे. आतां पयलें आमी हो मसाला सगळो तिके भाजून काडया आनी ताच्या आळ्यान तयार करया. एक कायल उन करून ताका इल्लेशें तेल आमी घालया. तेल उन जाल्ल्यांत बैसणें घालचे. मिरसांगो मोडून घालच्यो. बैसणें आनी मिरसांग भाजलीत ताका तीळ घाल्या. आता नारली घालचो. तुमचे कडेन खोबऱ्याचो नारळ आसल्यार तोय जाता. इल्लीशी आमसाणी घालया आनी मीठ ताका चिल्लें घालता. आता उजो बंद करया आनी निवोंक सोडया. आता हो मसाला निवलो अर्कंद वाटून काडया. वाटतना इल्लेशें उदक तुमी घालीचे. इल्लेशें उदक घालून वाटून हाडया. हें पयलें नितळ करा. मागीर हांगा कट्स घालचे. 4 कट घालीचे. तिके लंबायेक घाला. कट्स घालून हांगा पळयचे तुमी हाच्या भितर कितें कीड म्हणी आसा गी म्हणून. आनी हाच्या भितर आतां आमी मसाला घालचो. हें तितकेशें अशें उक्तें दवरा आनी हातूंतलो मसाला काडून ताच्या भितर तुमी भरचो. हो मसाला तिके अर्कंद तासाचे फुडें अर्कंद तासावो. आता आमचें नुस्तें करूंक आमी सुरू करया. एक आयदान उन करून ताका आमी नारळेल तेल या सनफ्लावर ऑयल घालचें. तें उन जावन येताना ताका एक अर्दें कुलेर सासांव घालया. सासांव फुटून येताना पियाव घालचो. 1 पियाव हांवें बारीक शिनला आनी ताचे वरचोच हांवें बेवाचो पालोय घालया. हो पियाव तितकेशें मोव पडोवन दी आनी तितकेशें ब्रावन जावन दी. बरो ब्रावन जायचे म्हणून ना. हो पियाव इतलो भाजलो पुरो. आतां आमी ती स्टफ केल्ली बैंगन या वांयगी ताच्या वयर दवरया.
आता मिडियम उज्याचेर दवरा आनी तातूंत ती 1 मिनट भाजून दी मागीर परतून घाला 1 मिनटा उपरांत तितकेशे तुमी परतिया आनी ताच्या उपरांत ते उरिल्लो मसाला इल्लो उरला तो ताका घालचो आनी इल्लीशी कडी पातळ करची आनी तो उरिल्लो मसाला ताका घालया या मिक्सीक इल्लेशें उदक घालन ताचें उदक आमी ताका इल्लेशें घालचें आता बरें भरसून दंपून दवरया हाका आनी इल्लेशें उदक जायजें कित्याक ती तातूंत उकडाचें त्या देखून इल्लें चड उदक जायजें पडटा इल्लें उदक घालन हळट करून मीठ आनी पळया जाय जाल्यार आनी इल्लें मीठ तुमी घालचें आतां हांव मिडियम उज्याचेर एक 10 मिनटां तशेंच शिजोवंक सोडटा 10 मिनटां उपरांत हांगा तिके पळया ताचें तेल तितकेशें वयर येता आनी आळ्यान तितकेशें घट जाल्ले बरी जाता पळया आळ्यान आनी ती वांयगी उकडून येतात आतां आनीक एक 5 मिनटां दवरया ते आळ्यान सुकें सुकें जायजें आतां ही वांयगी पळया आनी ताच्या आळ्यान पळया तिके सुकें सुकेंशें जावन आयलें आतां आमी बंद करया तुमकां कडी तिके पातळशी जाय म्हूण बगता जाल्यार तुमी ताच्या पयलेंत बंद करा आतां हें आनीक तितकेशें दाट जावन येता चपाती वाटो खावंक बारीक रूस आतां उजो बंद करून सर्व करया तुमकां असली धाकटी वांयगी मेळ्ळी जाल्यार एक नुस्तें करून पळया बारीक रूस जाता आनी ही रेसिपी तुमकां लायक जाली तर तुमच्या कुटुंबादारां कडेन इश्टामंत्रा कडेन तुमी शेअर करा तुमकां लायक जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक मात्र विसरा नाकात आनी एका बऱ्या व्हिडिओंत आमी मेळया तवळ मसर तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं टेक केअर बाय बाय